गोवा 365च्या कोकणी खबराचित्रांत येवकार हांव सुशांत गावस. पळयात खबरो विस्तारान. अमर नायकाचे खुनी वास्को पुलिसांक सापडले. अमर नायकाक मारपा खातीर मुंबयच्यान दोग व्यावसायिक शूटरांक हाडिल्ले. दोगय मूळ उत्तर प्रदेशांतले. दोनय शूटरांक 24 वरां भितर धरपाक पुलिसांक येस आयले. वास्को पुलिसांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण रेंट कॅब कारींतल्यान दोग जाण आयिल्ले, जाल्यार इनोवांतल्यान अमर नायक आनी ताचो इश्ट प्रितेश कुट्टीकार पाविल्ले. गाडयेंतच ताचे डील चलिल्ले. अचकीत तांणी अमर नायकाचेर गुळी घातली. उपरांत प्रितेशाचेरय हल्लो केलो, पूण ताणें फुज्यो काडल्यो. हल्लो करपी पळपाक लागले. ताची कार आडकून पडली. कार थंयच सोडून दोगी लागसारच्या वाठारांत लिपून रावले. पुलिसांनी ताबडतोब सोद मोहीम सुरू केली. शेवटाक कासाले रेल्वे ट्रॅका कडेन लिपून राविल्ल्या आरोप्यांक पुलिसांनी फांतोडच्या वेळार धरले. With the efforts of various teams of South Goa Police, we have been able to arrest both the assailants who were involved in yesterday's shootout. Both of them are being interrogated about the further details of the case, about their motives, preparation and conduct. So once all the facts we gather, after that we will share with you. Okay? Sir, we are investigating further. Yeah, contract killers as per. As I said, we'll share with you. We are investigating and we are interrogating them. They have confessed. Yes, yes. They have confessed. The motive behind it. Sorry. Motive behind it, sir. Let us please allow us to investigate totally and then we'll share. Okay. Okay, thank you. एका डिला निमतान वास्को न्हयवाड्या वयलो अमर नायक आपलो इश्ट प्रितेश बरोबर घेवन इनोवा कारींतल्यान बोगमाळचे रागवी इस्टेटीत आयिल्लो. भाड्यान घेतिल्ले कारींतल्यान दोग जाण आयले. ताचेच बरोबर अमराचे डील जावपाचे आशिल्ले. डील चालू आसतनाच दोगांनी अमराचेर फारपेट सुरू केलो. तांणी प्रितेशाकय मारपाचो यत्न केलो, पूण ताणें कुशीचे बिल्डिंगेंत धांव मारली. त्या बोळांत हल्लो करपी कार चालू करून फुडें गेले, पूण गाडी रस्त्याचे कुशीक चरीत गेल्ल्यान ती थंयच सोडून ते पळून गेले. पूण 24 वरां भितर पुलिसांनी तांकां धरले. जेणी फायरिंग केल्ली त्या दोगांय मनशांक आमी विदीन 24 hours अरेस्ट केले. हांव म्हज्या सगळ्या पुलिसेचें कॉंग्रेच्युलेशन करता. दोज वर म्हणजे सामकें खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता आनी खूब बेगीन, कारण पुलिसांचेर लोकांक जे टिका करता ताका टिका करपाक खूब सोंपें. खंयचोय क्रायम जाता बट तो क्रायम डिटेक्शन विदीन 24 hours जाता पळय न्हय. आनी वी वॉन्ट टू कॉंग्रेच्युलेट द पुलीस. क्रायम कोण करता हें पुलिसेच्या हातान कांय नासता, बट क्रायम डिटेक्शन हें पुलिसेच्या हातान आसता. तो अमर नायक ह्या हल्ल्या प्रकरणी वास्को पुलिसांनी दोग जाण UP नेटिव्ह जे मुंबयचे रावसी हांकां अटक केल्ल्या. आनी म्हायती मेळयल्या प्रमाणे की हे जे दोन हल्लेखोर आसले जेणे शूटआवट केल्लो अमर नायकाचे आनी ताच्या फ्रेंडाचे, हे कॉन्ट्रॅक्ट किलर आसून हांकां हायर केल्ले. आनी तशेंच ह्या प्रकरणांत नॉर्थ सायडींतले दोग जाणांक तपासणी खातीर हाडलेले आहा. तशेंच तेंच्यांनी जेंच्या कडल्यान जी रेंट कॅब कार जी हायर केल्ली तांकां हांगा आपयल्ले आहा तपासणी खातीर. आनी अशें म्हणटा वता की हेच्या फाटल्यान एक जे काल पर्यंत जेन्ना म्हणटाले की हेच्या खातीर खंय तरी प्रॉपर्टी डिलींग जावं आनी अशें म्हणटाले, पूण हेचें एक वेगळें कारण आसूं शकता अशें कळून येता. आनी ह्या संदर्भान जेन्ना आमी SP कडेन संपर्क साधलो तेन्ना SPन सांगला की दोगांयनी कन्फेस केला की तेंच्यांनी शूटआवट केला आनी अमर नायक जो मरण पावला तेंच्यांनी ताका शूटआवट केला अशेंय कळून येता की हेच्या फाटल्यान एक वेगळेंच कारण आहा. आनी जे लोकल हांगासले तेंच्या मदीं कनेक्टिंग आसूं शकता अशें सोर्सीस प्रमाणे कळलें आसा. काल जेन्ना हल्लो जालो तेन्ना अमर नायक आनी तेच्या वांगडा प्रितेश कुर्तीकर हे दोगूय जाण ते दोन हल्लेखोर आहा तांकां मेळपाक रंगवी स्टेट बोगमालो हांगा गेल्ले. आनी जेन्ना तेची मिटींग जाली तेच्या उपरांत ह्या हल्लेखोरांनी तेजे अमर नायकाचेर आनी तेच्या प्रितेश कुर्तीकराचेर हल्लो केलो. आनी प्रितेश कुर्तीकर जीव वाचोवन आपलो पळ काडली आनी अमर नायकाच्या तकलेर ही गुळी मारली. आनी तेच्या उपरांत जेन्ना ते पळ काडटाना तेंची गाडी एका खाईत आसल्या बाजूच्या खाईक पडून ते थंयसरल्यान पळ काडली. आनी तेच्या उपरांत लेट नायट सकाळ मेरेन जेन्ना कॉम्बिंग ऑपरेशन जालें तेन्ना कासावली ह्या भागान जेन्ना रेल्वे ट्रॅका वयल्यान ते पळोवन वयता तेन्ना वास्को पुलीस तशेंच वेर्ना आनी बाकीचे पुलीस थिंगा ह्या कॉम्बिंग ऑपरेशनान तेंच्यांनी सकाळीं 4:30-5च्या दरम्यान तांकां अरेस्ट केले आनी तेंच्यांनी आपले क्रायम हो कबूल केल्लो आसा. वास्कोच्यान गोवा
वास्कोत जाल्ले खुनाचे घडणुकेचेर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान तशेंच विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन ट्वीट करून प्रतिक्रिया उक्तायल्या. पळयात. कबूल केल्लो आसा. वास्कोच्यान गोवा राष्ट्रवादीत विरुम गोयचे टॅक्सीकार आणि ओला उबर टॅक्सी एग्रिगेटरांमदी चलिल्ल्या केस्तेवाची भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोगान स्वेच्छा दखल घेतल्या. आयोगान निर्णय टॅक्सीकारांच्या फावरात दिला आणि ह्या संबंधान तपास करपाची सुचोवणी डायरेक्टर जनरलाक दिल्या. टॅक्सीकारांनी ह्या निर्णयाक येवकार दिलो. लॉमॅन अँड व्हाईट या न्यायसंस्थेन उत्तर आणि दक्षिण गोंय टॅक्सी धनी अँड सेंटर फॉर रिस्पॉन्सिबल टुरिझम हांचो ओला आनी उबर आड कागाळी भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोगात नोंदयल्यो. ह्यो आयोग प्रतिस्पर्धे मदीं सर्त खेळीमेळीच्या वातावरणात जाता काय ना हाची दखल घेता. लॉमॅन अँड व्हाईटच्या पार्टनरांनी ह्या विशींची म्हायती दिली. Argued and filed a reply before CCI, and this is very important because the entire finding of DG was frivolous. It was only on the basis of newspaper reports. This is what we told the CCI in our reply. It was recorded by CCI. We also said that there is not even a single evidence which was put by DG on record that our clients have entered into any anti-competitive agreements. We also apprised the CCI that there are already policies in place which basically talks about the cab aggregators. We also apprised CCI, and it was our humble submission before CCI through our reply, that our clients have a right to protest. And there are numerous Supreme Court judgments on this. My partner, Mr. Prashant Shivarajan, will give a detailed picture of what we argued, and point by point, on the basis of a complaint, CCI has taken a suo motu cognizance that North Goa, South Goa, and Caritas Goa, they've indulged into anti-competitive agreement. And they have basically prevented the entry of Ola and Uber in Goa. English is fine? Correct. So they prevented the entry of Ola and Uber in Goa. And then they directed the Director General to investigate the matter. So when the Director General investigated the matter... This DG is to Transport Ministry? No. This Director General is basically under Competition Commission has authority to appoint a Director General who would basically investigate the entire matter. So it was appointed by CCI. It has nothing to do with the ministry. So it was appointed by CCI. Director General came to Goa. They basically interviewed the local people. They took the statement from North Goa, South Goa Tourist Taxi Associations, also from Caritas Goa. And they also interviewed the owners and the representatives of Ola and Uber, and the other hotels owners association also. And then ultimately they gave a finding that our clients, they have indulged into anti-competitive agreements, and they have prevented Ola and Uber from entering to Goa. Nothing to show what efforts they had taken so that it could be concluded that we had prevented their entry. If somebody has not taken any step to enter, it is an inescapable conclusion that I cannot prevent you from entering when you have never intended to enter in the first place. And most importantly, what the Honorable CCI held was that this approach of peacefully protesting and demonstrating against something which is well known, the conduct of these companies, cannot be said to be anti-competitive behavior falling within Section 3 of the Act. And lastly, this is very important, and finally, after all these submissions, when CCI they heard us, and when we finally argued and concluded the matter, CCI took into consideration our arguments, and they finally held that the DG never conducted the investigation properly. The documents, the evidence were not on record, and they finally held that none of our clients, including Caritas Goa, North Goa Owners Tourist Taxi Owners Association, the South Goa Owners Tourist Taxi Associations, were in anti-competitive agreement. गोवा 365 खातीर कोंगुटच्यान संदीप कामुलकर.
मुरगांव बंदरान स्टीवॉर्डिंग कंत्राट दिवन भायले स्टीवॉर्ड हाडल्यात. गोंयांत स्टीवॉर्ड आसतना भायल्यांक स्टीवॉर्ड हाडप बरोबर न्ही. तशेंच एमपीटीन भायल्यान 2 बार्जी हाडल्यात. ताका लागून आमचें लुकसाण जालां. गोंय बार्ज धनी संघटना म्हणटा. ही खबर तांणी मुख्यमंत्र्याच्या कानार घातली. गोंयकारांच्यो बार्जी आसतना भायल्यान बार्जी हाडपाची गरज नाशिल्ली. आमच्या पोटार आड येवन भायल्यांक वेवसाय दिवप बरोबर न्ही. कणमालाची नेमान येरादारी जाता आसली जाल्यार गजाल वेगळी आसली. पूण सद्याक आमकां धंदो ना आनी अशा परिस्थितीत भायल्यान बार्जी हाडप योग्य नाशिल्ल्याचें अतुल जाधवान सांगलें. मार्मोगांव पोर्टान एक स्टिवडरींग लायसन दिला. तर गोंयचे स्टिवड आसतना भायले स्टिवडरांक लायसन दिवपाची गरज नाशिल्ली आनी बेश्टे भायले वर्कर येतले. आतां स्टिवडरींग बिजनेसान आमचे वर्कर आसा 3000 आनी तेंच्यांनी भायले बार्जी हाडल्या. आतां भायले बार्जी 2 हांगा आमचे बार्जी आसता पळय ताका पयलीं बिजनेस ना. आमकां फक्त 50 काय 60 रुपया गेल्या सिजनान मेळिल्ले आनी गेले 10 वर्सां आमी 9 वर्सां जाल्यार उपाशी आसा. आतां तरी भायले बार्जी हाडपाक जर परमिशन दिली जाल्यार मागीर आमकां आनी आसा बिजनेस 50 रुपया ताचेर परत कमी जातलो. आवर ब्रेक इवन म्हणटा पळय टू रन एटलीस्ट एट द वीथ द कॉस्ट 323 trips. So if we are going to make 50-60 trips and that party is going to bring, party has got 70 bajis. If you bring that many bajis here, amka ani CP measure nani. So we have request to the CM was that, sir, please do not allow these outside bajis to come. If we had enough, when we had enough business, then amka 240 trips जातले, 200 trips जातले. Then we never bothered. That time Gujarat people came and operated the bajis there. We are not objected that time. Okay. But when we don't have things, that is not correct. Even stewarding आमचे तसेच झाला. Stewarding 3000 वर्कर आसा न्ही रे 3000. आता सपोज वी आर गोइंग टू गिव दॅट अँड ऑल द जॉब्स आर गोइंग टू गो टू देम, देन परत ते वर्कर बेकार उरतले and they have brought workers from outside, which we feel is not correct. Not at this stage. If at all something new business if he brings, it is okay. He is not coming into our business, which is not correct. So जे पोर्ट युजर्स आसता न्ही, स्टिवर्डर्स असोसिएशन, आमचे बाजून असोसिएशन, then shipping agent association. So we have all requested them that please look into this issue, and now our own local person is also port minister. So port is under him. So he should do something about it and stop this. So CM no, he is taking it positively with port ministry also. Central government with Shripad Babu is taking up the matter, as well as he is taking up the matter with the port ministry of Goa and not allowing the outside budget. He has said I'll make sure that you all are not. किती टायमिंग बी दिला तुम्ही तांकां? ना आमी तांकां सांगला की सद्या आतां बिजनेस ना न्ही, म्हणजे आतां पावस आसात न्ही, पण दे शूड नॉट गेट परमिशन टू ऑपरेट ड्युरिंग द सीजन एटलीस्ट. सो दॅट सी दे कम फॉर रिपेअर्स, वी हॅव नो प्रॉब्लेम. बट इफ दे आर कमिंग हियर फॉर ऑपरेशन आमच्या पोटार मारता न्ही. बरोबर. सो दॅट शूड नॉट बी डन. कितले आसा अशे तुमचे टोटल? आतां आमच्याकडे पळय 304 बाजी आशिल्ल्यो, 224 व्हडल्यो आशिल्ल्यो, 80 धाकट्यो, फक्त म्हणल्यार बिलो 1000 टन. Today how much we have got? Only 70 big budgets and small is 28 budgets, and Chankai business now. Forget 123. They are not getting even 40-50. So कशें आमचें, we have to pay taxes, we have to pay insurance, we have to pay wages. All these things is not possible. So that is our request. I think we should take interest in this. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. मुरगांव पालिकेच्या बिल्डिंगे भायर थपकल मारून बसलेल्या भिकाऱ्यांक पालिकेन वेर्णेच्या एके वास्तूत आलाशिरो दिला. अशे तरेन भिकाऱ्यांचो प्रस्न सुटावो करपी मुरगांव पालिका ही पयलीच पालिका आसतली. गोंयांत जायते कडेन भिकाऱ्यांचो वावर आसा. फाटल्या कांय वर्सांत गोंयांत भिकारी वा घरा भायर जाल्ल्याचो वांकडो वाडिल्लो. भीक मागपी ह्या लोकांची गोंयकारांक काकुळत येताली. पूण कांय वेळार ह्या भिकाऱ्यांक लागून बायलांक तशेंच हेरांकय बरोच त्रास जातालो. लोकांनी हे विशीं मुरगांव पालिकेंत कागाळी केल्ल्यो. ह्या कागाळींची दखल घेवन पालिकेन निमाणे कडेन ह्या भिकाऱ्यांक दुसरे सुवातेर व्हरून दवरले. आमी पळयता की हांगासर म्युनिसिपालिटीच्या दारान खुबशे लोक बॅगर्स आसा, जे होमलेस लोक आसा ते हांगासर बसता, हांगा रातचे न्हिदता, घाण करता. ताका लागून आमकां सगळ्यांक हांगासर त्रास जावपाक लागलेलो तेंचो. म्युनिसिपालिटीच्या वर्कर्सांकूच न्हू, ते सायटीक ऑफिस आसा फक्त तांकांच न्हू, तर जे म्युनिसिपालिटीन लोक येता वयता तांकांय ते त्रास करताले. तेंच्या फाटल्यान धांवप, भीक मागपाक. सो सगळ्यांक तेचो प्रॉब्लम जालेलो. स्थानीक लोकांची मागणी आसलेली, तशेंच शेलाका कांबळी जे आय थिंक एक
वॉर्डान तेणी कंटेस्ट केल्लेले सिटी वॉर्डान तेणी एक लेटर केल्लें म्हाका सो विथ द हेल्प ऑफ म्युनिसिपालिटी आनी आमचे वास्कोचे आमदार कालू सालमेदा हांच्या मदतीन हांवें जी सुडाक कॉन्टेक्ट करून तेंच्यांनी एक NGO आयडेंटिफाय केला वेर्णा सो जी सुडा तर्फे तांकां आमी थंयसर शिफ्ट करपाचें प्रोविजन केलां एक बारीकसो प्रयत्न आमी केल्लो आसा एक हे सगळें आमची ही घाण आमची क्लियर करपाक हांगसरली हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता आमच्या म्युनिसिपालिटीच्या CEO आनी जी सुडाचे आमचे बाय नंदिता आसा की विथीन नो टायम इमिजिएटली तेणी थंयसर NGO कॉन्टेक्ट करून आमी हे स्टेप घेतलेले आहा तशेंच आमचे वास्कोचे आमदार फॉर प्रोवायडींग अस द व्हेहिकल टू तांकां हांगसून म्हापसा शिफ्ट करपाक जावं हांगसून वेर्णा शिफ्ट करपाक तशेंच आमचे बाय नंदिता जेणी खूब हे घेतला इनिशिएटीव घेतला हे सगळें करपाक आनी एप्रिशिएट करपाक सोदता शलाका कांबळीक इलेक्शनान ते कांय मतांनी हरलेले आसात पण तेणी आपलें काम स्टॉप करूंक ना सो वी नीड दीस कायंड ऑफ पीपल हू वील टेक इनिशिएटीव फॉर बेटरमेंट ऑफ वास्को अशें ना की आमी तांकां हांगसून व्हरतले आनी खंय तरी एका दुसऱ्या जाग्यार बेश्टे व्हरून सोडटले अशें ना आमी हांगसून तांकां कलेक्ट केला आमी हांगसून तांकां पुलीस स्टेशनार व्हरतले पुलीस व्हेरिफिकेशनाक थंयच्यान कॉटेज हॉस्पिटलान तेंची टेस्ट जातले जर कोणी वॅक्सिन घेवना तेंचें वॅक्सिनेशन जातलें आनी थंयसून आमी तांकां जी फिमेल्स आसा तांकां म्हापसा शिफ्ट करतली शेल्टर होमान आनी जे मेल्स आसा तांकां वेर्णा शिफ्ट करतले तांकां कसल्याच प्रकारचो त्रास जावचो ना हेची हांव खात्री दिता हांगासर बसले तरी एटलिस्ट तांकां त्रास तेंच्या बरोबर लोकांकूय त्रास अशें आसले म्हाका तरी अशें दिसता की हो स्टेप घेवन खंय तरी ते कंप्लेंट हेच्या खातीर दिल्ली की आमी ह्या दिसांनी आमी खरेंच पळयलां की खुबशे जाणां जे नॉन गोवन स्पेशली हांगा जे काम नाशिल्ल्या कारणान जावं जायते इश्यूज तांचे आसतले पर्सनल इश्यूज आसा ताच्या खातीर ते अशें हांगा भीक मागता म्हणल्यार कशें की भीक मागून तितलेंच ते आपलें काम करनासले पूण इलिगल एक्टिविटीज जे हांगा आसा आमी पळयल्ले आसा पूण कशें आसा की विटनस अशें म्हणून आमी सांगूंक शकना की ते कितें करता आनी कितें ना तें हांगा जायते आमी ते पळयल्ले आसा आनी लोकांक त्रास करताले दादले मनीस जे आसा न्ही बायलां वयताना येताना तांकां ते एक वेगळे नजरेन ते पळयताले करताले सो हे सगळें जावचें न्ही आनी दिसान दीस वाडत आसा हे जावचें न्ही आनी लोकांक त्रास जावचे न्ही स्पेशली सिटीच्या लोकांक त्रास जावचो न्ही हाज्या खातीर आमी हो ड्रायव्ह केल्लो आसा आयज आनी ही कंप्लेंट हांवें ऑथॉरिटीक दिल्ली त्या बरोबर VCPकूय सांगलें हांवें आनी VCPन ही एक्शन घेतली आनी हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा VCPक की ताणें मातशें चडूच बेगोबेग म्हणल्यार बेगीनूच ही हें घेतलो हाचेर विचार केलो आनी आयज ड्रायव्ह केल्लो आसा तशेंच थँक्यू म्हणटा जीसुडाचे नंदिता आमचे की ताणें हो प्रोसेस खूब बेगीन केल्लो आसा आमचो CEO ताणें बीन लक्ष घातलें हातून आनी आयज आमी पुलीस डिपार्टमेंटाकूय पळयता तांकांय थँक्यू म्हणपाकूच जाय की तांच्यांनी हांगा आयज भरपूर बरें काम केल्लें आसा तांकां हें करपाचें आनी स्पेशल थँक्स म्हणटा तशें आमी की आमचे ऑनरेबल MLA श्री कालू सालमेदान की ताणें हे प्रोसेस फुडें व्हरपाक आमकां खूब बरो गायडलायन्स केल्ले आसा आनी स्पेशली आमकां कदंबा आयज तांकां दिल्ली आसा की हे सगळ्या लोकांक व्हरून फुडें तेंचे विचार करचो असो म्हणून आनी सांगपाचें म्हणल्यार आतां आमी पुलीस स्टेशनार तांचो आयडेंटिफिकेशन व्हेरिफिकेशन करून जाल्या म्हणटकूच कॉटेज हॉस्पिटलान हें करतलें तांकां तेंचे वॅक्सीन आनी तांचे कोवीड टेस्ट करतले थँक्यू डॉक्टर अनिल की ताणें तेय बीन हांगा ह्या हितून आसा की ह्या प्रोसेसान तेय हेल्प करता आमकां आनी स्पेशल म्हजो एक फ्रेंड साईश साताडेकर की ताणें हांगा परस म्हाका बरें गायड केल्लें आसा की कशें कितें केल्यार कितें जातलें गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरो महाले उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या बऱ्याचशा वाठारांनी फुडल्या कांय वरां खातीर घोंग्यांनी पावस पडूं येता मदीं मदीं पावसाचो नेट वाडटलो पावसा बराबर 40 किलोमीटर वेगान वारे व्हांवतले गांवगिऱ्या आनी घाट वाठारांनी बरोच तेंप पावस पडटलो आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोगासो